गुड इव्हनिंग. हांव एक टॅक्सीकार उलयतां. सो इलेक्शन जावन करीबन 2 ते 2.5 म्हयने जाले. हांवें टॅक्सी म्हाजी इलेक्शन ड्युटीक लायिल्ली. सो थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर. सो कितें जाल्लें, ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आमी पयशे मागत जाल्यार तो म्हणटा आमकां गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक ना. तितून भितर कोण तरी कमिशन मागता, करीबन 20 ते 21% कमिशन मागता. आतां प्रॉब्लम कितें जाल्लो आसा की आमी ऑलरेडी आमचे पयशे पेट्रोलाक मोडून आमी ती गाडयो चलयल्यो आनी आतां म्हाज्या चेड्याचें ग्रॅज्युएशन जावपाचें आनी कॉलेजी JS सुरू जाल्या आनी आमकां एक वॉर्निंग दिलें अरावंड की हे 2 विकां भितर तुमचे पयशे अरावंड 50,000 to 60,000 आमचे अरावंड 2 ते 2.5-3 लाख उरल्या पयशे आनी आमकां अशें सफर करचें पडटा की आमकां भीक मागची पडटा आतां. सर तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आमचे गव्हर्मेंटा कडल्यान कोण तरी कमिशन मागता, तितूंतले 20% म्हणून आमचे पयशे होल्डाचेर उरल्या. प्लीज हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करतां, आमी ह्या गरिबांचे पयशे अशे दवरूं नाका प्लीज. आमची चेड्याचें एडमिशन आहा, तेज्या बगर तेका आमी कांय रिजन दिवंक शकना. तर प्लीज हो म्हाजो व्हिडिओ तुमकां सगळ्यांक शेअर करता हांव. थँक्यू.